निमाण्या जेवणाक जेजून उंडो आनी सोरो वांटून दिलो एक एक शिसा आमच्या पासोत मोरोन उंडो सोरो करूंक लायलो आपल्या उगडासा गोमियेन्याव जेजूचे मासारी रोगो मूळ सोगल्यांक गोमोन आयले त्या दिसा तेच मास रोगोत पयलेच पावट शेवूंक दिला एशबल फेर्नांडीसा आ लेडी ऑफ मर्सी सिगोचेर कोलवा एशबलाक दिलो पयलो कोमन्या 5 तारखेर मायाचे जल्मलो डॅडी एल्टन फ्लोसिया मामीचे नांव एलायजा एकलीच मोगाची व्हडली भयण चोगाकूय पडोवन दिसता इस्तिमासा 3ऱ्या साक्रामेंताची पोरबी दिवन एशबल तुजेर मागता बेसा एशबल तुवें काळजान जेजूक भितर घेतलाय तोच आमचो सोडवोंडा बऱ्या पावलांनी तुवें चलोंक जाय जेजूचो मागोन आदार जिवितांत तुफानां उपरासल्यार उक्ते करता कामोनाचे दार ताचेर बाबाट दवरून जियेतोर बरो जातलो फुडार एशबल मामीन तुका लागोन 9 म्हयने सॅक्रिफीस केल्या तिका कांय जायनासोर देडीशी नुस्त्याच्यो बोटी आसा तुमच्या पासो त्या कोत्ता उगडास दवर आपले दूख विसरोन सोमदिरान वावुरता तुवें पडोन तोंडीवो आयल्यार पासून जोर मामा दाळाच्या कोश्टाचो इनाम दितांचेर घालिना काय विसोर नातवान जेजूक शोला म्हूण कुशाल फ्लावियाना शामाय रोजारियो शापा लंडन तान मॅकलीन मोदोन टेन्सन पोदोन आयल्यान तूं पर जोडलो तांकां जाय फ्रांसिस्को नाना स्वर्गांत आशिर्वाद घालता आर्कांजेलान आनी चितू गिरेस्काय काजना तू तिया माशुगारान तुजी कोताता पुरबा जेजू क्रिस्तान खुर्साचेर रोगोत वारून आमच्या सोडवणेचो जालो कारण एशबल त्याच जेजूक बंद करून दवरूंक जाय तुज्या काळजाच्या दारान बरे दिशे तुजी नदर व्हरोन जेजूशीन मागोंक जाय रोजारान तेन्ना तूं फेलीस जावूंक पावतलोय ताणें रोचलेल्या संवसारान एशबल जिवितान बरें सांवडेता तुका मोज्या कांतारान